Praise the Lord. Hallelujah. So a person who is giving you the message, did that person give you the message that will make you focus on God or on your situation? तर ज्या मनशान ह्याच भावाची खबर घेवया, तुम्ही घडी वसोंक ना आसतली कावन्सिलिंगा हो मेसेज घेवपाक, ह्याच भावाची खबर करूया. हो भाव जंय कावन्सिलिंगाक गेला तेणें तेका हे मॅच दाखयलां, ही डिशां दाखयल्यां, काय तेणें तेका भिरांतेचें डिश दाखयलां. फोंडपा घर फोंडपाचें हेजेर आहा, शिराप पडला म्हूण हेजेर आहा. कितें तुका चड गरजेचें तूं कोण उलयता तो तुका कितें हावयता. Is the person who is feeding you making you focus to God or making you focus towards fear? जो कोण तुका हावयता, जो कोण तुजेशी उलयता तो हावयता तुका, तो तुका देवाशी देव दाखयता, देवाचें उतर Making दाखयता, you develop a relationship with God? देवाची सोयरीगोत घट कोत्ता, वो देवचाराची सोयरीगोत तुका घट कोत्ता आनी भिरांतेंत काडटा. Praise the Lord. Look at the next line that you wrote. Very beautiful line. A renewed mind says yes to God. A renewed mind says yes to God and His will, regardless of how humanly impossible it is. We wrote yesterday this. Yeah, I'm just writing it again. So जे मन म्हणटा नवें जालां, देवाचें उतरा प्रमाणें जालां, तें म्हणटा जरी अवघड वस्त दिसता तरी तो भियेना, म्हणटा देवान कितें घेतलां म्हणलां तेंच मानून घेता. पळोवपाक दिसता हें जावचें ना, पूण तो म्हणटा हिंगा बरयलें आहा मरे, ओके हांव रेडी आहा, तयार राव. He says yes, वय म्हणटा no matter how impossible it looks. कितलेंय अवघड जावं तें, देवान सांगलां तें, पूण देवान तर सांगलां जाल्यार जालें, वय हांव मानूंक तयार आहा. Then the third line you wrote is, a renewed mind literally dies to self and willingly lives for God. Is it there? A renewed mind literally dies to self and willingly lives for God. सो असलें नवसरणेचें मन, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ताचें मन कितें म्हणटा, तो आपल्याक मारून उडयता. आपण कितें चिंतताले, म्हाका कितें दिसतालें, म्हाका कितें भोगतालें तें तो आतां उलयना, तें म्हणटा मारून उडयता त्यो उलोवपाचें. आपणाक म्हाका दिसता हांव बरें दिसना जिवाक, म्हाका दिसता दोतोरागेर गेल्यार बरें म्हूण, हें मारून उडयता आनी म्हणटा जेजू म्हजे भितर आहा म्हणटकूच जेजू म्हजे भितर जिवीत दिता. सो हे भाशेन देवाक जियेता. देवाक जिवप म्हळ्यार कितें, देवाच्या उतराक जिवप. Then you wrote that same continuation, no matter how big or seemingly impossible God's plans seem, the renewed mind is always open to attempt. Just underline that word, open to attempt what it believes to be God's will. Open to attempt what it believes to be God's will. I'll explain. Baba, everything is inside. It's going to explode now. Everybody is going to dance. You just... Yeah? Yeah. Praise God. Praise God. But in this explanation, you and I will have to act. Okay. Let's say he is Jesus and I am the leper. Okay? Now we'll go to that situation when the leper is saying to Jesus, Jesus Master, have mercy on us. तर आपण आम्ही म्हणटा थिंगा या 17वा वेसूर 13वी ओळ, जे व्हडल्यान कोडकार उलो मारतात जेजूक, जेजू दुनिया आमची काकूट कोर. Now, the first line, just read what you wrote. The renewed mind keeps its focus on God. Keeps its focus on God. So, was the leper's focus on Jesus? कोडकारांची नदर खंय आसली काय म्हणटा, जेजूचेर उलय आतां, हो वेळ उलोवपाचो. Now, their focus was on Jesus even though they had leprosy. जरी तर तांकां कोड आसले कुडीक, तरी आसतना तेंची नदर जेजूचेर आसली. They wanted the healing, but yet their focus was on Jesus as a master, not as a healer. बरे भाशेन ऐकात, तांकां पेकोवणी जाय आसली,
पूण तांकां जेजू आनी तांकां तांची नदर जेजूचेर आसली न्हूय जेजू म्हूण तांचो पेकोवणार पूण जेजू म्हूण तांचो धोनी म्हूण तांची नदर आसली. Is it right? Come on, is it right? So when your focus is on God, will God's power flow freely in you? जेन्ना आमी जाणाव बरे भाशेन आयकात, जेन्ना आमी जाणाव जेजू आमचो धोनी म्हूण जाणाव जाल्यार देवा ती धोनयाची पदवी आमचे भितर व्हांवतली वय व ना. You have written it, yeah? Yeah? Now, they are saying he's the master. Now, whatever he's saying, am I saying I'm ready to obey? Because I called him the master. Are you getting it? Are you getting it? So जोरी When I call him a master, I'm saying, you give me any command or instruction, I am ready to say yes to any instruction because I trust in you that you are the good master who will never make me do anything wrong but good things. जोरी तर Are you following? जोरी तर ते कोडकार धोनी म्हूण उलो मारता ओ गुरुजी म्हूण उलो मारता गुरुजी सांगता ते सदांच विद्यार्थी आयकता वय व ना तर ते आयकोंक उलो मारता ओ बेश्टे सांगोंक उलो मारता कित्याक लागून उलो मारता धोनिया जेजू म्हूण आमची काकूट कर म्हूण तूं कितें सांगता तें आमी मानून घेवपाक तयार आहात वय व ना. So when I said have mercy on us, what did he say? जेन्ना गुरुजीन म्हणलें गुरुजी ओ धोनिया आमची काकूट कर धोनियान कितें म्हणलें What did he say? Read it. वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात. Now a person who has a renewed mindset, his word will always be yes to Jesus, his word, never an argument, never a reasoning, but a yes and a yes and a yes. Now he says to the leper, go and show yourself. I will say, but how can I show? I still got leprosy. Did they say anything? No. They said yes to the impossible because the fingers can't grow. Humanly not possible. But yet they chose to say yes because it was the word of Jesus. Did you get that? सो जेन्ना तेणी धोनी म्हटलो धोनयान रोखडेंच तांकां हुकूम घातलो वचात आनी याज्ञिकांक तुमची कूड दाखयात. सो तेणी रोखडेंच तें मानून घेतलें वो ते भासाभास करूंक लागले पूण आमचे बोटां वाडोंक नात मरे आमी बरे जावंक नात मरे First you heal me, no. पयलो तूं आमकां बरो कर मरे म्हूण त्या धोनयाची भासाभास करूंक लागले. सो धोनी म्हणटा तो कोण आमचो ताचेशी भासाभास करपाक काय धोनी म्हणटा ताचो कमांड घेवपाक धोनी कोत्तात आमी ताचो हुकूम घेवपाक आमी ताका धोनी म्हणटा जेजूक वो ताचेशी भासाभास ताका फकत त्यो सगळें सांगपाक बरो ना मरे हें ना मरे तें ना मरे. Okay, now he gives the instruction. He says yes. सो जेन्ना धोनी हुकूम दिता वचात आनी याज्ञिकांक तुमची कूड दाखयात तेन्ना ते ओके बरें. Now, the moment he said, and I said yes, I turn, right? Right? I जेन्ना turn. हुकूम आयकता ते वचोंक लागतात. Did Jesus come with them? जेजू तांच्या सांगाता गेलो No, Jesus is there. जेजू हांगाच आसा. Now, when he's walking, is Jesus' word walking with him? सो जेन्ना कोडकार चलोन वचोंक लागतात हुकूम घेवन धोनयाचो तेन्ना जेजूचें उतर घेवन ते चलतात. Now, when they are walking with Jesus' word, will this leprosy also talk to their mind? जेन्ना ते जेजूचें उतर मानून घेवन हुकूम घेवन वेतात तेन्ना हुकूम आनी तांची दुयेंस पिडा तेंचेशी उलयतले. Surely they will talk. दुयेंसूय पिडाय तुजेशी उलयतले जेजूचें उतर घेवन वयता तेन्ना. There will be so many thoughts. How can you show to the priest? तोरे तोरेची चिंतना येतली अरे पाद्रीक अशेंच दाखयतले आमी Hey, listen, you still got leprosy. अजून म्हाका आमकां तशेंच आहा मरे And every thought is making you go away from the instruction. आनी ही चिंतना जोरी जेजूचें उतर सांगाताक आहा पूण ही चिंतना आमकां जेजूच्या उतरा कडल्यान पयस वेतली. Are you following? Are you following? Now for you to change here is going to be destruction. सो पोत्तून जर तूं टर्न मारलो तशेंच आय मरे तेजे आत तशें आय मरे अशें म्हूण तो टर्न मारलो जाल्यार निसंटोन. For you to take the next step, you have to put
yourself to death, your negative thoughts to death by opening your mouth and saying, he told me to show to the priest, I will show to the priest. He told me to show to the priest, I will show him to the priest. And he told me to show myself to the priest because he believed I am healed. So I am healed. How do I know I am healed? Because he told me I am healed. He told me I am healed. He told me I am healed. No, you're not healed. No. Jesus said, I am healed. No, you're not healed. No, you're not healed. No, Jesus said, I'm healed. Because Jesus is the truth. Beautiful. So Jesus is the truth, I'm healed. Jesus is the truth, I'm healed. And no, you're not healed. No, you're not healed. No, you're not healed. I don't care. He said, I'm healed. I'm healed. I'm going to obey. I'm going to obey. I'm going to obey. And this mindset that I've said that I'm healed, I'm healed, I'm healed. All of a sudden, oh my God, this is wow. Jesus! Beautiful. So before the healing can come, yourself has to be put to death continuously. Your death, the self should be dead all the time. Because yourself will say no to Jesus. Because this self or this flesh is a nature that we have received from Adam when he disobeyed God. And this nature will keep on opposing to you till the last breath on this planet Earth. Got it. Translate quickly. I got something more beautiful. ते दुनियाशी येयलोले दुनियांचो हुकूम पाळपाक न्हय दुनियाशी भासाभास करपाक न्हय दुनियाची आख्खी हिस्ट्री सांगपाक हिस्ट्रियांनी जॉग्राफी आपल्या दुयेंसांत कशें जालें तें घरा फॅमिली आहा आमकां कोण ना आनी वचपाक जाय आमी हिंगा एकसुरी आहात तें कितें टॉक टायम केलो जेजूची तेणी जेजूक धोनी म्हटलो फकत दुनियाचो हुकूम घेवपाक आनी जेन्ना दुनियान हुकूम घातलो वचात म्हूण ते म्हणटा वचोंक लागले पूण कोड आसली कोड आसली सो जेन्ना तूं म्हणटा जेजूचें उतर घेवन फुडें वेता तेन्ना तुजी चिंतना तुजेशी उलयतात सो तुजेशी उलयतात आनी दुसरोय कोडकार आहा तिसरोय कोडकार आहा तेजे बोटां येवंक नाय मरे तशींच आहा आनीक उलयतले अरे पयलें जेजूक सांगल्यार बरें आमचेर मागणें कर म्हूण पत्तून गेल्यार बरें चिंतना आसतेली पूण ती चिंतना घेवनूच म्हणटा आनी जेजूचो हुकूम घेवन आमची चिंतना आनी जेजूचो हुकूम घेवनूच जेन्ना पत्तून म्हणटा मुखार मारता चिंतना आसतली पूण जेजूचो हुकूमूय आहा आनी पत्तून म्हणटा मुखार वयता तेन्ना तूं तुजी चिंतना आहात ती हांकां मारून उडयता. When you take the first step, पयल्या the pressure is maximum. Okay? हॉस्पिटलांत आहा तेन्ना सांगलें जाल्यार प्रेशर. Okay? Now you're obeying and you're saying, greater is he that is in me than he that is in the world. Greater is he that is in the world. You going on saying. You are actually spiritually moving in the direction to get what Jesus has said. Praise the Lord. And the more and more you say, there comes a time, now you are not going by force, now you're going this way. Correct. Are you realizing? Yeah. Now when you... जेन्ना दुयेंत मनीस आसता तेका पयलेच फावटी खबर सांगतात जेजूच्या गायांनी तूं बरो जालो तेका स्वता मानपाक अवघड जाता कित्याक सगळेंच पिड्ड्यार जाला म्हूण सांगलां दोतोरान वय ना आनी जेन्ना तो आतां पेजान आसता तेजे पेज आसता सगलो कित्याक इतलो टेप दोतोराशी भोंवला ओ मॅसेजी घेयत भोंवला तेका सांगपाक जेजून तुका सोडयला म्हूण सांगपाक तो प्रेशराचेर म्हणटा वयता पूण जसो तो जेजूचें उतर घेता आनी चिंतनाय ताका त्रास करतात म्हणटा पेजान आसता पूण जितलो तो मुडत आसता देव म्हजे भितर आहा तो सगळ्यांहून भोव व्हरतो दुयेंसाक कसलीच पदवी ना म्हजेर जेजूच्या गायांनी हांव बरो जालो I am the body of Christ. I am the body of Christ. हांव जावन आसा जेजूची कूड सैतानाक दुयेंसाक म्हजेर कसलोच अधिकार ना पयले थोडे दीस म्हणटा तुका पेज उत्तलो कित्याक तो पेजान तूं इतलो तेंप भोंवतालो. The moment you keep your mouth shut,
पूण जेन्ना तूं बंद करून दवरता मुडोंक जाय pressure तें- will multiply. जरी तूं मुडपाचें बंद करता जेजूच्यो भासावण्यो ना उलोवचो ना आसूं मागणी करपाक जायना मुखार तोंड बंद उरता तुगेलें तेन्ना म्हणटा हे त्रासाची चिंतना वाडटलीं because understand, when you shut your mouth, the thoughts will multiply. जेन्ना आमी आमचें तोंड बंद करून दवरतात देवान कितें म्हटलोलें आसा तें उलोवपाचें बंद करतात तेन्ना आमची चिंतना एअर मिक्सर वाडटलो So when you are going on speaking it, जेन्ना तरी when you are speaking the word of God, पूण तरी जरी आसतना प्रेशर वाडटा तरी तूं देवाचें उतर अदीक वाडयता then the thought pressure will begin to decrease. जाल्यार चिंतनाचो मिक्सर आहा तो स्लो जातलो Why it will decrease? कित्याक लागून तो स्लो जातलो Because when you're opening your mouth and speaking the word, that word has got the power, and faith comes by hearing and hearing the word of God. And the more and more your ears are hearing, faith is growing. When faith is growing, these thoughts are stopped. कित्याक तूं उलयता देवाचें उतर आनी देवाचें उतर उलोयन उलोयन तो भवार्थ वाडटा जे भाशेन झाडां वाडटात उदक घालून घालून देवाचें उतर तुज्या तोंडांतल्यान घालून घालून तो भवार्थ वाडटा आनी तेन्ना हो मिक्सर स्लो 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 जाता बंद पडटा चिंतनाचो भिरांतेचो Are you understanding? आनी हे भाशेन म्हणटा तूं मुखार वयता तो जरी पेजान वयतालो पयले थोडे दीस तो आतां सुटसुटीत मुखार धांवंक लागता जरी आसतना म्हणटा कोड अजून आहा दुयेंस अजून आहा दोतोरान सांगलां अजून आहा तरी आसतना तूं फुडें वयता आनी तें फुडें वचप म्हणल्यार तें हे भाशेन तूं देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो घेवन फुडें वचप म्हणटार आदलें सोयम जें चिंतपाचें आसलें तें मारून उडोवप म्हणजे आमकांच आमी मारून उडयतात आनी जेजू दिसती पडटा बाजारांत गेल्ले पाटी कोणें विचारलें अरे कसो आहार तूं जेजूच्या नांवान हांव जालो बरो अरे जेजू दिसती पडटा तरी तर तुवें म्हणलें काडटा रे दीस गेलो रेतीराक पळया जाल्यार जालो बरो म्हणल्यार तूं उबो तूं जितो आहा प्रेज द लॉर्ड पूण जरी तर तूं म्हणत आतां हांव सारको फर्स्ट क्लास अरे पूण तूं पळय दोतोरागेर आहलो मरे हॉस्पिटलांत एडमीट आहलो मरे पूण हांव जालो न्ही रे बरो जेजूच्या गायनी हांव बरो जालो तुवें तुका माल आनी जेजूक जिवो केला आदलें सोयम म्हणटा तें आदावाचें सोयम जें देवाच्या उतराचेर आड गेलेलें तें सोयम आमचे भितर सगळ्या भितर आसा आनी तें मोरो पासून आमचे भितर म्हणटा आसतलें पूण जरी तर तूं पत्तून देवाचें उतर उलयतलो तें मारतलो Your greatest enemy is your own thinking. आमचो म्हणटा व्हडांतलो व्हडलो दुस्मान आमचें चिंतप सासूमाय न्हू सॉरी आमचें व्हडल्यांतलें व्हडलेंच म्हणटा चिंतप दुस्मान प्रेज द लॉर्ड हें सर बेश्टें येत तोंडांतल्यान सॉरी Okay. दुस्मान म्हळ्यार चिंतना Okay. Have you seen in cricket there is something called a slow motion? When the best shot is hit, there is a slow motion. And that चलो कॉड have you seen that slow motion? स्लो मोशन म्हणटा केन्ना पळयलां तुमी When you start listening to the word of God and you start speaking, the activation is slow motion. जेन्ना आमी देवाचें उतर उलयता त्रासांत आसतना देवाचें उतराचे प्रभाव म्हणटा सवकास जाता Say that slow motion. स्लो मोशन Which सवकास one is better? The slow motion going towards your destination, or you with all the negative thoughts going away from the destination? खुंयचें बरें म्हणटा देवाचे भासावणी घेवन सवकास मुखार गेलोले ओ आमची चिंतना घेवन पत्तून त्या रेबडांत चिखलांत गेलोले Listen. Which one is better? You standing here or slow motion? So praise God. So praise God. एका जाग्यार रावप बरें दुयेंसाच्योच खबरो उलयत रावप बरें ओ सवकास देवाच्या उतरांत भितर सरल्यार देवाच्या जिवितांत भितर सरल्यार बरें So every time the devil is saying, listen, your situation is the same, when you are opening your mouth and change your thought and you are stuck to it, thank God the situation has not changed, but there is a spiritual motion moving on your behalf. Hallelujah. This motion to move forward comes when you open your mouth and your mind
agrees to what your mouth is speaking. Hallelujah. So जेन्ना So when the lepers were said, go and show yourself to the priest, the lepers refused to look at their leprosy. They were only looking at what Jesus said, and they must have been saying, he said. And might be one fellow said, I'm not in. Shut up, let's go. See, somebody must have said, listen, दहा जण आहे ना ते line- what I feel, this is my feeling, okay? Out of the 10, the one who came back was the strongest in faith. Okay? When Jesus must have said, go and show yourself to the priest, he must have said, I'm going. They must have just followed him, might be, I don't know. And he must have said, praise God, it's happening. Thank you, Lord, praise Lord. And when he got healed, he was the only one who came to say it to Jesus. The others got healed and they went back home. ते घरा भायले भुरग्यां बरोबर गेले आनी सुसेगाद जियेले. Because one person's faith can build up the whole church and lead them to their destination. One person's faith. Very good. Give me that connection. गरज पळय जेन्ना आमी दुयेंत आसा जेन्ना आमी त्रासांत आहात कितें त्रास जातात तेन्ना जेन्ना आमी तरी आतां आमी देवाचो हुकूम म्हणजे देवाच्यो भासावण्यो उलोवपाक लागतात तेन्ना म्हणटा ओत्मीक वाठारांत जे भाशेन स्लो मोशन जाता ते भाशेन ओत्मीक वाठारांत म्हणटा पेकोवणी तयार जाता. ती तुका झोप करून दिसती पडना पूण ती ओत्मीक वाठारांत जाता कित्याक ती करून दवरलेली आसा. तूं आतां ती मेजाचेर वचोन घेवपाची तयारी करता. प्रेज द लॉर्ड. सो ते म्हणटा चड गरजेचें आनी तेन्नाच तूं जसो हे कोडकार मुखार सरोन गेले. प्रेज द लॉर्ड. आनी कितें आपणाक दिसता म्हणटा 10 This is my opinion, okay? This is my thinking. आमी एक भाशेन It is not recorded in the Bible. आमी एक भाशेन चिंतूंक जाता. तो म्हणटा आपूण चिंता जो कोण पोत्तून जेजूशी आयलो तो म्हणटा ताणें गोडे चड रोखडेंच स्वत मारलें आसतलें आनी तो रोखडोच स्वत मारलो म्हणटकच तो म्हणटा गेलो असो ओके चल पाद्रीशी या यादनिकाक या मेवपाक. जरी आसतना ताका दाखोय दुयेंस दिसती पडटा पूण तो म्हणटा ना जेजून सांगला न्हू कित्याक तो गेलोलो जेजूचो हुकूम पाळपाक ताका दोनी म्हणलोलो न्हूय दुबाव दवरपाक. आमी जेजूक दोनी म्हणटा पूण दुबाव दवरपाक वय ना. आमी तेजें उतर स्वत मानपाक दोनी म्हणना पूण हेणें दोनी म्हणलोलो पूण स्वत मानपाक म्हूण तो वचोंक लागता आनी जसो तो बरो आरे जालो मरे तो जेजूशी म्हणटा पोत्तून येता आनी हेका लागून हो पयलो वचपाक गोडे भायर सरलेलो आसतलो म्हणटा तेका लागून ते णवूय तेज्या हाडल्यान गेले. Does it happen in our life? एकल्या मनशाक लागून म्हणटात इगोर्ज मातेंत one नवसोळणी येवपाक जाता. one person's faith. एकल्या मनशाच्या भावार्थाक लागून म्हणटा आख्खे इगोर्ज मातेक नवसोळणी येवपाक जाता नवें जिवीत मेळपाक जाता. एकलो पूण मनीस आसोंक जाय म्हणटा. The world says majority wins. God doesn't say majority wins. God says one person of faith wins. संवसारांत आमकां कितें मेजॉरिटी येता ताका कोदेल मेवता वय ना. ते आनी सदांच मेजॉरिटी आल्यार मिटिंगेक हें जाता आमी वडील तूं वडील. प्रेज द लॉर्ड. पूण देवाच्या राज्यान म्हणटा एकलो भावार्थी आल्यार पुरो आख्खो संवसार त्याच्यान Somebody will सांबाळ say, can you prove it? कोणूय म्हणटलो तुज्यान बरोवन दाखोवंक जाता दाखोवपाक जाता आसा तें. The Israelites, God wanted them to go to the promised land. Israel- The majority did not renew their mind to what God said, go and take the land. Their mind was set on the giants. They remained in the wilderness and they all died. Joshua and Caleb were the ones who said yes to God, and they were the ones at the age, Caleb was 40, at the age of 85, he went to that promised land because he kept his mind set on yes for the next 45 years. Majority died. Two who said yes to God with their new mindset reached the promised land. जे भाशेन आमी म्हणटात मेजॉरिटी संवसारान जिखता पूण देवाच्या राज्यान मेजॉरिटी ना. एकलो देखून मनीस जर आहा स्वत मानपाक जाल्यार आख्खी इग्रोज नवसोळणी जावपाक जाता. प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन म्हणटा आपूण तुमकां हें दिता उदाहरण दिता. इस्रायलाचे पोरचेक देव म्हणटा इजिप्तांतलो भायर काडून बसायलेल्या देसांत वत्तालो पूण मेजॉरिटीन कितें म्हणलें हे आमकां वचपाक नाका थिंगा हुंय जिंगाट आहात ते आमकां जिवेशी मारतले. प्रेज द लॉर्ड.
हें आयकोन ते भियेले आनी मेजॉरिटी मुखार सरोंक ना पूण And कालेब what happened to them? What आनी ते happened? मेजॉरिटीचे कितें जालें ते मेजॉरिटी मरोन गेले पूण दोग जाण जे देवान सांगलोले ते उतर घेवन रावले बसायलेल्या देसांत हांव तुमकां वत्तलो देव सांगता ओय आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे बसायलेल्या देसांत वेतेले बसायलेल्या दोरूय तो म्हणटा जोशुआ आनी कालेब जोशुआ म्हणटा 40 No, no, वर्सां Caleb was 40. कालेब म्हणटा 40 वर्सांचो आसलो पूण हे मेजॉरिटीक लागून तो बसायलेल्या देसांत वचोन पावंक ना पूण तो मुडोत रावलो हांव देवान बसायलेल्या देसांत वेतां हांव देवान बसायलेल्या देसांत वेतां म्हणटा आनी तो 85 वर्सांचे पिरायेर बसायलेल्या देसांत म्हणटा भितर सरलो कित्याक ताचें मन देवान कितें म्हणलोलें ताचेर आसलें तेंचें मन तांकां कितें जाय आसलें तेंगा ते सगळे काबार जाले मेजॉरिटी आनी जो कोण देवाच्या उतराचेर आसलो तो देवाची भासावणेंत भितर सरलो Hallelujah. Hallelujah. सो Ask your neighbor, are you the Israelite or are you Caleb? आमी आमकांच विचारूया आमी इस्रायलाची परजा वो आमी कॅलेबा भाशेन देवान सांगलां तेजेर What is my mindset on? आमचें मन कोणाचेर आसा जिंगाटांचेर आसा ज्या दुयेंसांचेर आहा पिडेचेर आहा गरीबसाणेचेर आहा मेसेजीचेर आहा वो म्हजें मन दवरलेलें आसा देवाच्या उतराचेर Look at that line what you wrote. Look at that line. The renewed mind is always, say that always, say that always, say that again always, always open to attempt what it believes to be God's will. Always open to attempt what it believes is God's will. When Jesus said those words, they made an attempt to believe what Jesus said. हय केद्दो व्हडली देवाची मांडणी ती तुका कोणी आवकट दिसत देवाची मांडण्यो व्हडल्यो प्रेज लॉर्ड आनी जे भाशेन बसायलेल्या देसान तुमकां हांव व्हरतलो ओ वचात आनी यात्निकाक दाखयात अरे कोडकारान इतलो तेंप तांकां कोड जाल्या इतलो तेंप तांकां लेप्र जाल्या बोटां नात ही बोटां वाडल्यारूच यात्नीक म्हाका पळयतलो आनी म्हणटलो ओके तुका परतून तुज्या फॅमिलीशी जॉयंट जावपाक जाता हें जावपाक जाता पूण तरी आसतना इम्पॉसिबल जायत दिसना किडन्यो बऱ्यो जायत दिसना काळीज बरें जायत दिसना ब्रेन ट्युमर बरो जायत दिसना हालेलुया काजार एकवट जायत दिसना भुरगीं जायत आनी दिसना हें दिसना त्यो वस्तू जरूय तो दिसता म्हूण जातोलें म्हूण जाल्या म्हूण बरयला जाल्यार तें झेरून जाता हालीं घेवन बसोंक जाय that happens into manifestation only when you have changed your mindset. आनी हें केन्ना जाता जेन्ना तूं तुजें मन नवसरता तेन्ना Mindset. Say that mindset. मायंडसेट Say that again. मनाची मन थारायता तेन्ना मनाक थाऱ्यार घालता तेन्ना Do you set an alarm to get up in the morning? आमी सकाळीं म्हणटा सकाळीं कितल्यांक उठपाक जाय तो अलार्म घालतात So what does the watch do? At that time, trong, even though you want to sleep, what happens? Now some of them might even put off the alarm and go to sleep and say 5 minutes I'll sleep. Does it happen 5 minutes? That's exactly what happens in our spiritual realm. You have set your mind, this is what I'm going to do, and the alarm goes when somebody comes and puts pressure on you. At that time, do you get up and do what the instruction says, or do you go to spiritual laziness and you go to sleep and you do the old things? My friend, you will never reach your destination. Hallelujah. Hallelujah. Did you follow what I said? Yeah. You don't know how to put it? No, I'm just thinking याच्यानी बरी शी खाता वय ना आनी तो जो फॅन इतलो दीस फास्ट आसतालो तेका तूं सेट करून दवरता एक 4-5 आसपा तेका 2चेर दवरता हे भाशेन मातशा चडूय थंडी भितर रुमांत आसना जावपाक वय ना आनी जरी तर बायल न्हिदल्या आनी घोव येता आनी तो फॅन फास्ट कोत्ता जाल्यार बायल न्हिदतली तिका शी हातली वय ना तुका जाय ते भाशेन तुवें सेट केला बायलेन सेट केलेलो तिका न्हिदपाक वय ना तिची न्हीद पिड्ड्यार कोत्तलो तेच भाशेन म्हणटा आमी जेन्ना जें कितें देवान सेट करून दवरलेलें आसा ते प्रमाणे We set our mind. आमचें मन सेट कोत्ता तेन्ना आमी जाग्यार उत्तात वो बरी शांतीन रावतात ना जाल्यार आमकां झॅम पडना
Now, love one another. I set my mind. एकामेकाचो मोग करात. हें म्हजें Unconditionally. हें हांवें फॅनाचें सेटिंग करता ते भाशेन हांवें हिंगा सेटिंग करून दवरलां. पयलो हांव एक रागिश्ट मनीस, आतां हांवें सेटिंग केलां ना मोग कर. Praise God. Now some people come into my life. कोणूय तर म्हज्या जिवितांत येता. Now, do I change the setting for that time? जाल्यार तो मनीस म्हाका किमार कोत्ता, त्रास कोत्ता, परतून परतून बेजार कोत्ता, तेका लागून हांव म्हजें परतून सेटिंग चेंज कोत्तलो. Or do I keep the new mindset? ओ जें कितें देवाक म्हाका सेटिंग दिलां तेंच घेवन रावतलो. You know what we do? We set it up over here, but when the situation comes, we go to the old setting, we do it, and then come back and put the setting again. It doesn't work. It doesn't work. देवाचें उतर आयकता तेन्ना म्हणटा आमी आमचें सेटिंग चेंज कोत्ता आनी मागीर कोणें त्रास केलो म्हणटकच परतून ती डायरेक्ट लायन कोत्ताय. Praise God.